आता हांव सध्या आसा तो दोनापावल जेटीचेर। विशय आसा तो पयलीं पासून दोनापावल जेटीचो। ह्या जेटीचेर आमची सगळे जितले आतां जमा जाल्ले आसा आमच्यो आवय भयणी मॅक्झिमम आसा ती बायलां, जांच्यांनी हांगासर वेवसाय करून आपल्या भुरग्यांक पोसली, घरां चलयलीं, तांचें शिक्षण तांकां दिलें, तांची लग्नां करून दिलीं, काजरां करून दिवन तांचो संसार बसयलो। ही जी बायलां जी आसा तांकां हांव आवय म्हणटा, तशेंच म्हाका दिसता संपूर्ण गोंयभर तांकां पळयलें तर माय म्हणटली, आवय म्हणटली, आई म्हणटली। आनी आतां गोंयचो सरकार, भारतीय जनता पार्टीचो सरकार, जो स्वताक म्हणटा कितें खबर आहा, आमी हिंदूंचे सरकार, आमी बायलांक रेस्पेद दिणारे सरकार, आमी देवीक मानणारे सरकार, जाल्यार आज ह्यो सगळे देवी न्हय, तांकां मानप ना, तांकां तुमी बेवारशी करपाचो प्लान चलयला। आज ही बायलां केन्ना कोणाच्या दारान हात पसरोवना, तांच्यांनी केन्ना भीक मागूंक ना, म्हणजे स्वता उबी रावन तांच्यांनी आपलें घर चलयलें आनी ह्या गोंयाकूय तांच्यांनी कंट्रिब्युशन दिल्लें आसा। आज ती वेवसाय करून ह्याच जाग्यार करून जाणटी जाली बाबडी आमच्यो आवय भयणी, तांकां सरकार हांगासरलो आमदार मोन्सेरात, मॅडम मोन्सेरात, ती तांकां बेवारशी करपाचो प्रयत्न करता आनी ताका सपोर्ट बाबूश मोन्सेराताचो। हांव तुमकां दोगांयकूय रिक्वेस्ट करता, बाबा पांयां पडटा जाय जाल्यार ह्या गरीब लोकांक ते जे धंदो करता पळय त्या धंद्या पासून तांकां वंचीत करूं नाका। प्रत्येक वेळे येता तुमी नवीन प्लॅन कितें तरी काडटा, ज्या जाग्यार ती पयलीं पासून वेवसाय करताले त्या जाग्या वयल्यान तांकां काडून तुमी ते स्कुला कडेन घालूंक सोदता। कितें बरें भोगतले तुमी? तांच्यांनी वेवसाय करचो न्ही, तांच्यांनी जोडून स्वता खावचें न्ही, तुमकां कितें जाय? तुमच्या दारान येवन ती सुणी कुत्री कशी रावपाक जाय तुमकां, आनी तुमच्या दारान येवन भीक मागपाक जाय, तेन्ना तुमी हॅपी रावतले? बाबानो विचार करा रे। ही महिला शक्ती जी आसा पळय, ह्या बायलांच्या तोंडांच्यान एक शब्द जर वायट गेलो न्ही, तुझ्या फूल खानदान भोगचें पडटलें, तुज्या खानदानाक भोगचें पडटलें। तांकां रस्त्यार उडोवं नाका आनी तांच्या बरोबर संपूर्ण गोवा उबो रावतलो। लक्षांत दवरा, ही फक्त सुरवात। आज आमी कांयच थारोवना, पण ह्या बायलांक जर परत आनी ह्या लोकांक जर तुमी सतयात, जे गुपचूप वेवस्थीत सिस्टमॅटीक वेवसाय करता, तांकां जर तुमी परत सतयात न्हय, संपूर्ण गोवा येवन हांगा दोनापावल जेटीन उबो रावतलो। आनी लक्षांत दवरा, बाबुशाकूय सांगता हांव, तूं आमदार, हांव जाल्यार तुका पर्सनली मानतालो एक बरो आमदार म्हणून, जो गोर गरिबांची काकूट तुका आशिल्ली म्हणून हांव मानतालो तुका, पण आज म्हाका तशें दिसना। लक्षांत दवर बाबा, परत तुका आमदार जावपाक जाय, हांचे जर तूं वायटपण घेत, तांच्या काळजांच्यान जर श्राप तुजेर जर पडलो न्हय, जाल्यार हाज्या फुडें ना तुज्या घरान मेयर कोण जावचो ना कोण आमदार आनी मंत्री जावचो ना। हे लक्षांत दवरपाची गरज आसा। आनी आमी सगळीं आज एकवटान आसा, फक्त कित्याक आमचो अधिकार घेवपाक। हायकोर्टान तांकां ऑलरेडी सांगिल्लें आसा, तांची जागा थंयसर निश्चित केल्ली आसा। हायकोर्टान आपल्या ऑर्डरीन सांगिल्लें आसा की ही जागा तांकां दिल्या, आनी तेन्नाचो मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर बाब ताणें ह्या गरीब लोकांक जागो दिल्लो आसा आनी हायकोर्टान त्या पयलीं तांगेलो जागो निश्चित केल्लो आसा कायद्या प्रमाणे। तो तांच्या पासून हिरावून घेवंक तुमी शकना। आनी हांव लक्षांत दवरा, तशें जर जायत आनी ह्या लोकांक जर परत त्रास करीत जाल्यार आमी आंदोलन करपाक परत तुज्या घरा पर्यंत येतले, दारा पर्यंत येतले, ह्या जेटी वयल्यान तुज्या घरा पर्यंत आमी पावतले। धन्यवाद।